मोगाच्यानो आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. जॉन रस्किन हो इंग्लेज एक फामाद बरोवपी, पूण ताचें बरोवप काल्पनीक न्ही, पूण लोकांच्या जिविताचेर ताणें आपले अणभव ताका जे मेळ्ळात लोकांक तो बारीकसाणेन पळयतालो आनी ते अणभव तो मागीर बरपावळीन घालतालो. ताचो एक अणभव तो आमकां सांगता आनी तो असो: जितले आमी दुसऱ्यांची तोखणाय करता तितलो तांचेर चड प्रभाव पडटा. चड करून भुरग्यांची जेन्ना आमी तोखणाय करता तीं भुरगीं खूब फुडें जिवितांत वयर सरतात, बरीं हुशार जातात, असो ताचो अणभव. आनी तो आपल्या एका बरोवपान ताचे लागीं एक अस्तरी आयिल्ली तिचो अणभव सांगता. ते अस्तरेक एकटोच पूत, ताचें नांव रॉबर्ट. रॉबर्टाक घरांत आवय वांगडा बश्यो धुवपाचें आनी पुसपाचें काम आवडनासलें, पूण तें करचें पडटालें घरांत. एके राती जेवण जातच आवय आनी पूत दोगांय मेळून बश्यो धुवन जातच त्यो बश्यो पुसतालीं. तेन्ना रॉबर्टाच्या हातांतल्यान मांस घालपाचें एक व्हडलें ताट, एक बशी सकयल पडली आनी फुटली. बरी बशी आनी ती व्हडली, एकदम शांत. मागीर आवयन हांसून म्हणलें पुताक, रॉबर्ट, इतले दीस तुवें म्हजे वांगडा बश्यो धुल्यात, बश्यो पुसल्यात, पूण केन्नाच बशी तुज्या हातांतली सकयल पडली ना. आज पयले फावट पडली म्हणटच एक रेकॉर्ड कशें जालें ना, अशें आवयन हांसून म्हणलें. रॉबर्टाक दिसलें आतां आवय आपणाचेर तापतली आनी आपणाक तापोवन कितें सांगतली. आवयन अशें सांगलें म्हणटच रॉबर्टूय हांसूंक लागलो. आवयन म्हणलें, जालें तें जालें न्ही, आसूं बरें. तेन्ना पासून रॉबर्टाची वागणूक बदल्ली. तो आतां आवय वांगडा बश्यो धुतालो, बश्यो पुसतालो. आतां ताका तें बशी पुसपाचें काम वजन कशें दिसनासलें, पयलें ताका तें वजन कशें दिसतालें. पण आवयच्या एकाच वाक्यान रॉबर्टाची वागणूकच बदल्ली. पण अशें आमी करूं येता. आमच्या एका उतरान, एका वाक्यान आमी कोणाच्या जिवितांत एक विजमीत घडोवं येता. चड करून भुरग्यांक जेन्ना आमी कितें तरी बरें करून सांगता, तांची चूक जाता, बरें जावं, चूक करूनच कोण वयर सरता न्ही जिवितांत. चूक करिनासलीं कोण आसा संवसारांत ना. तें तांकां बरे भाशेन आमी समजायलें, सांगल्यार ताचो प्रभाव भुरग्यांचेर चड पडटा. भुरग्यांक पळया, जेन्ना ती फेल जाता ते तांबडे ते लायन अशी घाली, भुरग्यांक आवडना आनी घरा आवय पळयली म्हणटच आवय कडल्यान तापोवणी मेळटा. आतां ते तांबडें करच्या परस आनी कितें एक वेगळ्या रितीन आमी सांगूं येता न्ही. आतां चडशे कोण तांबडें घालिना, तूं ग्रेड दिता बाबा, हां, मागीर तशें. कित्याक नाजाल्यार तो तांबडो रंगच पळयलो म्हणटच भुरगीं सारकीं एक कडकडटात. कित्याक आपूण आतां फेल जालें, सगळ्यांक दिसलें ना आतां, अशें जाता. म्हणजे दुसऱ्यांची जितली आमी तोखणाय करता तितले आमी तांचे अवगूण आसात, नकारात्मक गूण आसात ते उणें पळयता. कित्याक आमी आमची नदर वेता तांच्या सद्गुणांचेर, शेगुणांचेर, बऱ्या गुणांचेर, आनी ती आमी संवय करची पडटा. आनी जेन्ना आमी ती संवय करता आमी
हेरांक जिवितांत वयर सरूंक खूब आदार करता. पळय जिवितांत दुसऱ्यांक सकयल ओडपी खूब मनशां आसात संवसारांत, पूण दुसऱ्यांक हात दिवन वयर काडपी भोव थोडीं आसात. तर आमी दुसऱ्यांक हात दिवन वयर काडपी एक तांचे विशीं बरें उतर उलोवपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.